गोंय राज्यान श्रमदाम संकल्पनेंतल्यान व्हडा प्रमाणात गरजवंतांक घरां बांदून दिवपाचें काम सुरू आसा. हेंच काम कुडचडे वाठारांतल्या तरणाट्या भुरग्यांनी फुडें व्हरपाचें थारायलां. आमदाराच्या मदतीन ह्या तरणाट्यांनी पोंटेमाळ हांगा रावपी मंगेश नायक हांकां नवें घर बांदून दिवपाचें थारायलां. मंगेश नायक गेलीं 60 वर्सां ह्या मडून पडिल्ल्या मातयेच्या घरांत रावताले. हें घर आतां पक्के बांदपाचें काम सुरू जालां. पावसा पयलीं मंगेश नायक हांकां नव्या घराची चावी मेळटली. हांव आतां आमदाराच्या आमगेल्या आमदाराचे देव बरें करूं म्हणटा. तेंचे आनी रिची बाबाले बीन देव बरें करूं म्हणटा. मागीर वचून हातपर लायपाक हातींक घेतले म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. हे म्हाका दिसता आज आमी फावंडेशन स्टोन दवरला. येता ते 1-2 म्हयन्या भितर ते पावसा पयलीं कंप्लीट जावन ते सगळे घर तो रावपा सारके जे तेजे एक स्वप्न आशिल्लें ते आमी सगळे पुराय जातले. म्हाका दिसता रिकी बाबान हांगा फुडाकार घेतलो आनी हे खंय तरी तेणें सांगलें म्हणजे फाटल्यान लागलो आनी एक कॉन्सेप्ट जो आशिल्लो की खंय तरी आमी लोकांक हेल्प करपाक जाय. हितू भितर गांवचे भुरगे आमचे म्हाका दिसता गांवचो जालो आनी दत्तराजो भायलो सो हे सगळे कॉन्सेप्टा भितर जे भितर सरल्या एक कोणाक म्हणजे आपणा कडेन जे स्वप्न आसा आपणा जागो आसा आनी म्हाजे कडेन ताकना हितू भितर आपण कितें जाता ते भशेन आपण करतलो बाकीचे गांवच्यांनी आमी करचे अशें विनंती करतरी आज हे स्वप्न मंगेश बाबाचे आनी ताची फॅमिलीचे पुराय जाता. आनी म्हाका दिसता एक बरी गोश्ट आनी अशेंच करून आमी आनी 2-3 घरां अशीच करून गांवचे फुडाकार घेवन गांवच्यांनी सपोर्ट करून आमी सपोर्ट करून निर्मळ नगर शेल्डे अशें चालू आसा. सो हो कॉन्सेप्ट जो आशिल्लो हो कॉन्सेप्टा भितर जो पयलीं जेन्ना म्हाका जाणटेल्यांनी म्हणजे 3-4 पिढी पयलीं अशे जाणटेले एकठांय जावन एकमेकांक हेल्प करून बांदकाम करताले. पूण मे बी तो आज तो ना तसो कॉन्सेप्ट आनी पूण थंय आसतना आज हे खुबशे यूथ फुडें सरता आनी कोणाक तरी सपोर्ट करपाचो विशय करता. आमचे कुडचड्यार हे म्हाका दिसता खुबशे फुडें यूथ सरलेले हांव तांकां थँक्यू म्हणटा. आनी अशेंच फुडें सरून जे लोकां खातीर कितें तरी करपाक जाय हे फुडें व्हरपाचें काम आमी सगळे मेळून करया होच विश्वासान आमी मंगेशाक आज आमी फुडें व्हरलो आसा. हे जाले स्टार्ट केन्ना सांगता आमी कोटमी आमगेलो ऑनरेबल मिनिस्टर आमचो आर्ट ऑफ कल्चर एंड स्पोर्ट्स रमेश तवडकर हेच्या लिडरशिपा अंडर आमी कोटमी एक घर बांदपाक घेतलेलें श्रमदामा अंडर. सो तेन्ना सगळ्या गांवान एक जावन आमी एक घर ताका 15 दिसां भितर इन रिकॉर्ड टायम आमी ते घर बांदून दिले. तेन्ना रिकी म्हजे बरोबर आशिल्लो. सो तेन्ना कितें जालें रिकी म्हणपाक लागलो आमच्या गांवांत अशें कितें तरी आसा म्हणून. सो आमी हांगा येवन पळोवन गेल्ले हें घर तेन्ना वायट दिसलें कित्याक आमी घरा कडेन आमची 1 वर समज जर रातची एसी ना जाली न्ही आमी जेई फोन मारतले आमदारा फोन मारता हाका मारता तेका मारता आनी आमगे मंगेश भाऊ 1 रुमा घरा तेणें आपली आयुश्याची 60 वर्सां काडली. सो हें पळोवन खंय तरी सुरसूर लागले. मागीर रिकीन आपणालें मटेरियल घातलें. मागीर जेन्ना आमकां आमदारा कडल्यान ग्रीन सिग्नल मेळ्ळें तो आमच्या फाटल्यान आसा म्हणून तो आमकां कॉन्फिडन्स आयलो आनी रिकी हांवें सांगलें आतां स्टार्ट करया म्हणून. आनी हांगचे सगळे वरून जावं सगळे लोकांनी आमकां तेंको दिलो आनी आयज आमी फावंडेशन स्टोन घातला आनी आमी भाऊ कमिटमेंटूय दिला की ह्या पावसा पयलीं ताका आमी ह्या न्यू घराची चावी दितले म्हणून. सो त्या प्रमाणे आमी आतां काम करतले आनी चडांत चड हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आमदाराक. तेणें आपलें फूल कॉपरेशन आमकां दिला ताका लागून ताका देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार. अशें म्हणलें वयता की रक्तदान हें सर्वश्रेष्ठ दान आसा आनीक हें खरोखरच खरेंय आसा सत्य आसा. आमी दुसरी जर गजाल पळयत जाल्यार ज्या लोकांक घर ना अशा लोकांक घर सुद्दां बांदून दिवप एक मदतीचो हात दिवप तें सुद्दां एक भाग्याचें काम आसा. जो मनीस बांदून दिता ताका हें भाग्य मेळटा. अशेंच आमी पळयतात की काणकोण मतदारसंघात जो आमदार आसा रमेश तवडकर जो आसा हेणी श्रमदानाच्या अंतर्गत अनेक घर जी आसा ती काणकोणाक भितर बांदून दिली. एक निवारो जो आसा तो त्या घराक परिवाराक दिल्लो आसा. आनी हें जर पळयत जाल्यार काणकोणच्यान भायर सरले हद्दींतल्यान भायर सरले कुडचडे मतदारसंघ किंवा केप्यां लागींचो जो आमी म्हणटात की कोटमी गांव आसा ह्या कोटमी गांवाक सुद्दां अशाच एक परिवाराक रमेश तवडकर हेणी श्रमदानाच्या अंतर्गत घर बांदून दिलें. आतां हें करता आसतना फक्त श्रमदानांतल्यान बांदून दितले अशेंय ना पूण हितूंतल्यान सुद्दां भुरगीं तयार जाल्ले आसा आनी आमदाराच्या सहकार्यान घर बांदून दिवपाचें काम सुद्दां हाती जर कोणी घेत जाल्यार रिकी होर्डेकर जो आसा जो पंटेमळ वाठारांत रावता जो समाजकार्यांक भितर वावरता अशा भुरग्यांक फुडें सरून जो मंगेश आनीक जो आसा प्रकाश नायक हांकां पंटेमळ हेंची फक्त 2 खोलीचें घर आसलें जेमतेम तो परिवार रावतालो आनी आपलो उदरनिर्वाह करतालो. अशा परिवाराचें घर जें मोडपाक येयल्लें मातयेचें घर आसलें तें मोडून थंय नवीन घर बांदपाचें काम जर हाती कोणी घेतलें जाल्यार रिकी होर्डेकर आसलो कुडचडेचो आमदार निलेश काब्राल आसा वरून कुडचडेकर आसलो अशा अनेक जाणांनी जे हातभार लावन
काल तेजी घराचे जे मातयेची घर आसा ते कॉलेप्स केल्ले आसा, उडयल्ले आसा आनी नवीन घर जें आसा तें बांदकाम करपाक हातीन घेतलें आसा. सगळें काम सुरू जाल्लें आसा, चिरी घातली आसा, रेंव घातली आसा आनी बाकीचें मटेरियल जें आसा तें सुद्दां कोण कोण हाडून दिता. अशा परिस्थितीक जो परिवार आयज आपल्या घराक लागून अनेक वेळा लोकां कडेन मागतालो आपल्या मदतीचो हात दी म्हणून, पूण अशा टायमार रिकी वर्णेकर आसतलो किंवा निलेश काब्रालाच्या नेतृत्वा खाली हें घर बांदून दिवपाचें काम जर आसा तें तेंच्यांनी फुडें घेतलें आसा आनी तेंच्या प्रॉमीस केल्लें आसा की आमी हें घर जें आसा तें पावसा पयलीं तुमचे सुपूर्द करतले, तुमकां बांदून दितले आनी पावसाक तुमकां त्या घराक रावपाक मेळटलें. हितून भितर हातभार अनेक जाणांनी लायलो आसा. तितूंत आसतलो दत्तराज देसाय जो आसा तो सुद्दां अशा हितूंत भितर इनिशिएटीव घेता, लोकांक मदत करपाक फुडें सरता आनी ह्या हितूंतल्यान घरां ही लोकांक मेळटा. म्हणटनीक आयज जरी श्रमदानाच्या अंतर्गत हें जरी घर जायना तर आपले स्वताच्या फुडाकारान स्वताक पयशे घालून किंवा आमदार सहकारी करून वरुण कुडचडकर किंवा दत्तराज राव देसाय जो आसा तेजे फुडाकारान हें घर जें आसा तें बांदपाचें हातीन घेतलां. म्हणटा आनी एक घर जें आसा रिकीन सांगलें आसा की आनी एक घर आसा, ही 2 घरां जीं आसा तें आमचें एम आसा हेंकां तें बांदून दिवपाचें आनीक पयलें घर जें आसा नागेशाला तें बांदून दिवपाचें तेंच्यांनी हातीन घेतलें आसा. म्हणटनीक मदत जर करीत जाल्यार एक परिवाराक एक घर मेळटा, मदत जर करीत जाल्यार एक परिवार वयर सरपाक शकता आनी मदत करीत त्या घरांतलीं भुरगीं जीं आसा तीं आपलें घर म्हणून त्या घराक रावपाक एक तांकां सुशेग मेळपाक शकता. अशेंच काम जें आसा तें कुडचड्यार बिना श्रमदानाच्या अंतर्गत हें करपाक येल्लें आसा. स्वताक फुडें सरून हें काम तेंच्यांनी हातीन घेतलें आसा भुरग्यांनी. म्हणटनीक कुडचडे वाठारांत पंटेमळ वाठारांत ह्या भुरग्या रिकी आसतलो किंवा बाकीचे आसा हेंचें कौतूक केल्लें वयता. इन गोवा खातीर